भाईचा जेन्ना आमचो कावंटर बंद जालो तेन्ना आमी पयलीं प्रवीण आलेकरा कडेन सुद्दां गेले आमदारा कडेन ताका सांगलें तेणी सांगलें की रेकॉर्डिंग सुद्दां तेणी दाखयलें की आपूण उलयलां म्हणून पूण फुडें कांयच जावंक ना ताका लागून मागीर आमी स्टेप घेतली की आमी आमचो कावंटर जावपाक जाय ते खंयच्या परिस्थितीन जावपाक जाय तो कळ्ळें न्ही अशें न्ही की तोच हेल्प करतलो हो हेल्प करतलो कित्याक सगळ्यांचे पोट आसा डिपेंड ते गाडये घेतले ते आमकां पपय लावचे पडटले कळ्ळें न्ही नाल्यार बँक आमकां सोडिना न्ही ताका लागून मागीर आमी बाई कडेन गेले आनी बाईन आमकां खूब हेल्प केलो कळ्ळें ते सगळ्यांच्या वतीन हांव तेंचें पयलो अभिनंदन करता आनी धन्यवाद सुद्दां दिता. म्हणजे आमचो गव्हर्नमेंट कावंटर बंद जाल्लो 8 दीस बंद आसलेलो आनी मोपा एअरपोर्टा वयलो आनी आमचे भुरगे सगळे टोटली कावंटरारूच डिपेंड आसले तेंचे पोटूच तेजेर आसलेले 8 दीस बंद रावप म्हणल्यार कितें इफेक्ट पडटा तो त्याच भुरग्यांक खबर आसलो. आमी सगळ्याक भोंवन येयले खंयच कितें जायना लास्ट आमकां बाईन मदतीचो हात दिलो आनी बाईन उत्तर दिल्या प्रमाणे आमचो कावंटर चालू केलो आनी सगळ्या भुरग्यांचे पोट परत चालू केले म्हण आमी हेजे खूब खूब आभार मानता ह्या बद्दल बाईचे. कावंटराचेर आमचे मतदारसंघाचे लोक आहात थंयसर तेच पोट चलयतात आपले तशेंच पेडण्याचे म्हणटात ते हांव पेडण्याचोच सो ताका लागून सगळे पेडण्याचे जे आहात तितले म्हाज्या कॉन्टेक्टान कितलींशींच वर्सां सगळे आसात. आतां ह्या सायडीन म्हणजे दोनूय मेळोन कंबायनली ते म्हाजे कडेन सकाळी फुडें घरा कडेन येयलेले मागीर म्हणून लागले हांगा ऑफिसान सगळेच येतात आमी त्या प्रमाणे ते येयलेले जेन्ना व्हेरीफाय केलें तेन्ना जो एग्रीमेंट आसलो तो खंय तरी काबार जाल्लो आनी तो रिन्यू करपाक जाय आसलो ताका लागून तो डिले जातालो. त्या प्रमाणे हांवें मागीर तेंच्या रिक्वेस्टाचेर आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयलो तेन्ना आमच्या चीफ मिनिस्टरान इमिजिएटली म्हणून तेणी फायल मागोवन घेतली आनी म्हणलो बेगिनात बेगीन जाता तितल्या बेगीन ते स्टार्ट कर कित्याक पेडणेकरां खातीर थंयसर कावंटर केला आनी तो पेडणेकारां खातीर चलपाक जाय कित्याक तेंच्यांनी गाडयो घेतल्यात आनी इन्स्टॉलमेंट्स आसतात तेंचें घर चलपाक जाय त्या प्रमाणे ताकाय आमच्या चीफ मिनिस्टराक कळ्ळें की हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. तशेंच मागीर ऑनरेबल आमच्या टुरिझम मिनिस्टरा कडेन उलयलो तेणी एश्युअर केलें आयच्या आयज फायल सगळी क्लियर करून सीएमा कडेन आतांच व्हरोन दिता आनी मागीर तूं फॉलोअप करून ते करून घे. सो त्या प्रमाणे हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराक की तेंच्यांनी फास्ट स्पीडअप करून बेगीन आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन ती फायल पावोवन आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एका दिसा भितर ती क्लियर केली आनी सांजचे सोमते तांकां फोन करून सांगला फायल क्लियर जाली कावंटर स्टार्ट जाला. ताका लागून सगळ्यांचे कलेक्टीव हे ते हांव कोणाक कोणी करूंक ना कांय ना म्हणना पेडण्याच्या आमदारान उतार घातले आसतले पूण फायल एक्चुअल कितें जालें जेल कावंटर तो जेल चलयता सो जेला कडेन जेलाचे कितें तरी म्हणजे थोडे ह्या पॉयंट्स आसले ते एग्रीमेंटार MOU सायन करता तेजे घालपाक जाय ते वयर सकयल जाताले ते अंडरस्टँड करून एकदाचो सुरवात करचो म्हणून ह्या रिक्वेस्टाचेर आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्टार्ट करून दिल्ले आसा.